नमस्कार. आरडीएस गोवाच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगल्यांक माये मोगाचे येवकार आनी हांव राखी. सुरेख पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. मोदी गोंयच्यो मायनी पावणेक काडून गोंयांत अंबानी हाडपाक वाट मेकळी करपाक सोदता, काँग्रेसीचो आरोप. भाजपा फटिंगपणां करून गोंयच्या आम जनतेक फटोवपाचो यत्न करता, बाबू आजगांवकाराचो आरोप. बायलेचो खून करून बेपत्ता आशिल्लो घोव निमणो पुलिसांच्या जाळ्यांत. आनी लुसोफोनिया खेळा खातीर 12 देशाचे पंगड जातले वांटेकार. आता खबरो विस्तारान. मायनिंगाचो प्रश्न सोडवप सरकाराच्या हातांत नासून तो न्यायालयाच्या हातांत आसा. मोदी गोंयच्यो मायनी पावणेक काडून गोंयांत अंबानीक हाडपाक वाट मेकळी करपाक सोदता, असो आरोप गोंय काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस हांणी केला. राज्यांतलो मायनिंग वेवसाय बंद उडोवपाक गोंयचे मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार जबाबदार आसा, असो खर आरोपूय तांणी फुडें केला. पर्रीकारान घेतिल्ल्या चुकीच्या निर्णयाक लागून आज राज्याची अर्थीक स्थिती इबाडल्या, अशें तांणी मुखार सांगलां. आरडीएस गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. गोंयकारांक येवकार दिलो. जायते लोक भायले आसले, कर्नाटकाचे, महाराष्ट्राचे, ते प्रधानमंत्री फुडें जातले जाल्यार तांणी सगळे लोकांक एकठांय व्हरपाक जाय आनी तांकांय ताणें एड्रेस करपाक जाय. आमचें मेन ऑब्जेक्शन आसा म्हणून ताणें स्टेटमेंट केला, गोंयान केला, दिल्लीनूय केल्लो फाटीं, दॅट मायनिंग शूड बी रिस्टार्टेड एंड इट शूड बी ऑप्शन. वी हॅव नो ऑब्जेक्शन टू दॅट प्रपोजिशन. The matter is agitated before the Honorable Supreme Court of India. So आमकां एकूच सांगचें दिसता की गोंयान जे मायनिंग चल्लेलें, that was based on concessions given by the Portuguese regime, and there were few traditional mine owners in Goa who were doing mining in traditional way by employing Goan people, the workforce. म्हाका दिसता जे मोदी बाबान म्हटलें that it should be auction. I felt that there was a hidden agenda to deny this leases, mining concession leases to the Goan mine owners, because as he is a favorite darling of the corporates, and probably he wanted Adanis and Ambanis to come in Goa and deprive our traditional mine owners their rightful place, because they are the traditional mining houses which employed lot of local people. And if that is the case, then it will also open door to MNCs from all over the world, and MNCs from India. So if that is the hidden agenda of Mr. Modi, to send his Gujarati brothers from Gujarat to take over Goa, I think it will not be welcome, and we expect a response from the Honorable Chief Minister, Mr. Parrikar, who was the kingpin in stopping the mining industry in Goa. But he and his party men keeps on telling Gobelian lies that the mining in Goa was stopped by the Congress. It is not a fact. It is Mr. Parrikar, as a leader of the opposition and as the chairman of the PAC, who shouted from the rooftop that there is illegal mining in Goa. मोदींच्या सभेक बुरको घालून बायलांच्या बेसान आरएसएसचे कार्यकर्ते आयिल्ले, असो आरोप काँग्रेसीचे म्हणयारे बाबू आजगांवकार हांणी केला. भाजपा फटिंगपणां करून गोंयच्या आम जनतेक फटोवपाचो यत्न करता, असो आरोपूय तांणी मुखार केला. आरडीएस गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. कालची जाहीर सभा जाली होती. जाहीर सभेक आमी पळयले त्या प्रमाणे मोदीले जे भाशण आहा ते मुद्देशीर भाशण अशें नासलेलें. जे हिंदुस्थानाक जे मुद्दे या गोंयचे मुद्दे बद्दल तो कितें उलयला आनी तें लोकां पर्यंत पावयला अशें तेजें भाशण नासलेलें. तेजें भाशण आसलेलें एक रस्त्यार कोणी बॉब मारता त्या लेवलाचें तेणें भाशण केलें. दुसरें, आज त्या सभे भितर आमी पळयलां की थंय बुरख्या घालून बायलां आसलेलीं
मनीस असले. बायलां पळोवपा बायलां न्ही ती सगळी, पण ती बायलां न्ही मनीस आसलेले भितर. शर्मद रायतुरकार जो आहा लोकमतान पेपरार हाडलेले आनी फोटो काडून की थंयचे जे बुरखे आहात ते शर्मद रायतुरकार कडल्यान RSSचे कार्यकर्त्या कडेन पावयतात आनी हे बुरखे घालून कालच्या व्हडले सभेक बुरखेवाले म्हणजे मायनॉरिटी आपले उर आनी तांचो लिडर कोण जिनाक तेंच्यान दाखयलो की हो मायनॉरिटीचो लिडर आनी हेणे ते बुरखेवाले हाडल्यात म्हणून. हरशी पळोवपाक गेल्यार गोंयचे हिस्ट्री भितर बुरखेवाली म्हणटा ती गोंयांत नात चडशी, ती थोडीच गोंयची आमची संस्कृती पळयल्या, गोंयचे मुस्लीम पळयल्या. हे बुरखेवाले कोण? हे हर एक बुरखेवाल्या भितर RSSचो कार्यकर्तो आसलेलो. धाटवाडा कसई दोडामार्ग हांगासरल्या मनीषा मनोहर केतकार हिजो गळो आवळून लाडफे दिवचले हांगासर खून केल्ल्या प्रकरणात फाटले 2 म्हयन्यासान फरारी आशिल्लो घोव मनोहर केतकार पुलिसांच्या जाळ्यात सापडलो. मडगांवां एका हॉटेलात कूक म्हूण नोकरी मागपाक गेल्ले कडेन दिवचल पुलिसांनी मडगांव पुलिसांच्या सहकार्यान सापळो रचून ह्या आरोपीक अटक केली. RDX गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. We have registered one murder case on 18/11/2013 on the complaint of Mr. Manoj Ketkar, ज्यांनी कंप्लेंट दिली की आपल्या बापायन आपल्या आवयची मर्डर केल्या म्हणून लाडफे हांगासर. देर आफ्टर बेस्ड ऑन इन्फॉर्मेशन एक्यूज्ड असलो मिस्टर मनोहर लक्ष्मण केतकर. ही वॉज आफ्टर कमिटिंग मर्डर he was absconding. Right from 18/11/2013 he was absconding. Basically he is a history sheeter of Dodamarg police station. त्याची इन्फॉर्मेशन अशी असली की ही वॉज बेसिकली स्टेईंग इन जंगल्स. जंगलान रावता असल्या कारणान आमकां तो ट्रेस करपाक डिफिकल्ट जावपाक लागलो. वी हॅव युज्ड ऑल मिन्स लायक गांवच्या लोकांचे सहकार्य घेवप ऑर लायक सायंटिफीक इन्व्हेस्टिगेशन. And at last on yesterday we managed to trap him with great efforts with the help of our LIB team and also with the help of investigation team South headed by Mr. Ravi Desai, PI Ravi Desai, and we managed to nab him at Dawarlim, Margaon. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony,
near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860 9673497222. Preview. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Array, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014. First time in Goa. You get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length of kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय. मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, परवरी, गोवा येथे. विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. एड्स रोग भारतांतल्यान ना जातलो जाल्यार ह्या रोगा विशीं लोकां मदीं जागृताय निर्माण करपाक जाय अशें भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांणी सांगलां. पेडणेच्या कला आनी वाणिज्य सरकारी महाविद्यालयान गोंय एड्स नियंत्रण सोसायटीन एड्स विशयाचेर आयोजीत केल्ले जागृताय शिबिरांत ते उलयताले. ह्या वेळार पेडणेचे आमदार राजेंद्र आर्लेकार, वासुदेव पाटणेकार आनी हेर मानेस्तां हाजीर आसले. RDS गोवा खातीर पेडणेच्यान विनोद मेथर. रोग जातकच मागीर ताज्या खातीर धांवपळ करप हें खंयच सांगिल्लें ना. पूण पयलीं आसा तें प्रिव्हेन्शन जाय. आनी प्रिव्हेन्शन आसा तें प्रिव्हेन्शन हें केवळ अवेरनेसांतल्यान येतलें, जागरूकतायेंतल्यान येतलें. आनी म्हणून ही जागरूकताय जावप सगळी कडेन ही गरजेची आसा. दुर्दैवान आमची जी आयची लायफस्टायल आसा, आमची जगपाची पद्दत जी आसा ती हाका मोठ्या प्रमाणात कारणीभूत आसा. आमी हातून बरें ज्ञान करून, ज्ञान घेवन, अक्वायर करून जर पावलां उडयली जाल्यार
हे एक मोठ्या राष्ट्रीय कामात त्याचे योगदान लागते. तुम्ही स्वतः किंवा तुमच्या बरोबरचे तुमचे मैत्रीण तुमचे मित्र अशा चुकीच्या पावलांनी चुकीची पावलं कोणाचे पडटा असतात जाल्यार ताका जागृत करपाचे काम, अलर्ट करपाचे काम हे आमचे सगळ्यांचे आसा. ही गोष्ट धापून दवरून लिपून दवरून बंद जायना. ह्या गोष्टीक प्रिव्हेन्शन हे महत्वाचे आसा आणि म्हणून प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर ह्या म्हणी प्रमाणे आम्ही पावलां उडोवया. Not many years, just few decades this disease is, but then still its tentacles are there in the all straight onto the society. And as sir said, it is mainly the youth which is been affected for this. And now if you take proper care and precautions during this age, then we can expect to have a healthy society. So following this function, there will be a quiz competition and lot of things will be discussed during the quiz competition, and whatever information will come out of that quiz competition will be beneficial to all. And in this one more thing I want to add that to cater to the youth, there is a special program, Adolescent Health, by Directorate of Health Services also, and there is a doctor and a counselor specially dedicated for the young people. काणकोण दुर्घटना प्रकरणात थळाचेर कितें जाला आणि ते इमारतीविशीं सुरवातीची प्रक्रिया कितें आसली हे थळावे आमदार रमेश तवडकार हांकां खबर आसा. तशेंच रुबी रेजिडेन्सीक बांदकामाचें काम सोंपयचे आदींच राबितो दाखलो मेळप हाचे फाटल्यान राजकीय चेपण आसा. या प्रकरणात मंत्री घुसपल्ल्याची चर्चा आसा. देखून मंत्री रमेश तवडकाराचेर गुन्यांव नोंद करचो अशी मागणी सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी इंडिया हांच्या गोंय फाट्यान केल्या. RDS गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. इनिशिएटिव्ह घेतलाय का? आम्ही इनिशिएटिव्ह किती घेतला फ्रंट असो न्ही आमची सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया जी आसा आमी डे वनाच्यान कॅम्प सायटीर अवेलेबल आसा. जेन्ना शेनवार दीस जेन्ना बिल्डींग पडली तेन्ना बिल्डिंगे कडल्यान आमी थंय गेले. थंय आमी सुद्दां अटेम्प्ट केले कितें करपाक हेल्प करपाक एडमिनिस्ट्रेशनाक जावं आनी कोणाक जावं हेल्प करपाक आमी ट्राय खूब केली. पूण दुसरे दीस जेन्ना लागलो तेन्नाच्यान सगळे पुलिसान बी सगळो तो एरिया कार्डन ऑफ करून सगळ्यांक भितर आनी कोणाक वचपाक दिना. आमच्यान कितें जातालें न्ही आमी डेली आमचे हांव सुद्दां गेल्लो आनी आमचे दुसरे सुद्दां मेंबर जे आसा ते डेली आमगेले थंय सायटाचेर अवेलेबल आसाच थंय. तुमकां लोकां कडच्यान आनी कितें आयकोपा वयलें? अशें आयकोपाक आमकां खुबशें येवं लागलां. इतलें सुद्दां येवं लागलां की गव्हर्मेंट जे आसा एडमिनिस्ट्रेशन थंय थोडीशी बॉडी खंयच्या थंय डिस्पोज करपाचे सुद्दां प्रयत्न करूं लागला म्हणून. आतां कितलें खरें आसता आमकां कांय खबर ना. आनी थंयच्या लोकांक सुद्दां जे आसा आनी ते रावपी बिल्डिंगेच्या लोकांक सुद्दां थंय वचून सारकें कितें पळोवपाक सुद्दां दिना. आनी थंय रावपी जे ते कॉम्प्लेक्सान आतां ते पोन्ने बिल्डिंगेचे रावपी जे थंय रेसिडेंट आसा तांकां सुद्दां सामकें रिस्ट्रिक्शन करून दवरला. तांकां सकयल येवपाक दिना, थंय वचपाक दिना, कांयच दिना. सो भितर थंय एक्चुअल सायटीचेर कितें घडटा तें कोणाक खबर ना आमकां. आमकां जे पेपरा वयल्यान आमकां जे कळटा तितलेंच खबर आसा. पूण थंय कितें घडटा तें आमकां कांयच खबर ना. थंय सामको वास मारूंक लागला सारको. असलो वास येता की म्हाका दिसना की आमचो येदो व्हडलो इंटेलिजंट मनीस CM बॉडी आसा म्हणून कशी सांगता काय म्हणून. थंय वास जर वचून जर पळयलो न्ही आनी 50शी बॉडी थंय भितर आसतलो असलो वास येवंक लागला थंय. एंड इट इज व्हेरी एपिडेमीक आतां. आमदार कायतान सिल्वाचे पुर्तुगेज नागरिकत्व प्रकरणात नवी दिल्लीच्या उच्च न्यायालयान आमदार कायतूक थाकाय दिवंक ना. न्यायालयान ताका फक्त 8 सप्तकाचो वेळ दिवन या प्रकरणात मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान याचिका दाखल करपाक सांगला. देखून हाचे पयलीं केंद्रीय घर मंत्रालयान कायतू हो पुर्तुगेज नागरीक म्हूण दिल्लो आदेश अजून अंमलबजावणीत आसा अशें ॲडव्होकेट राधाराव ग्रेसियसान सांगले. RDS गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. See, we are all aware that in November last year, the prescribed authority of the Government of India had held that Caetan Silva, the MLA from Benauli, had ceased to be an Indian citizen since he had acquired Portuguese citizenship. Now, this order of the prescribed authority was challenged by Caetan Silva before the Delhi High Court. Now, recent news reports appearing seem to suggest that on 6th of January, the High Court granted stay of the order of the prescribed authority. That is what has been reported in the press. But now, going through the order of the High Court which is available, it is very clear that the press has been maliciously and deliberately misinformed. The petitioner, Caetan Silva, had before the High Court
sought stay or suspension of the order of the prescribed authority. No such stay or no such suspension has been granted. All that the High Court has held is that since there is a matter involving his disqualification on the same ground that he is not an Indian national, pending before the Goa bench of the Bombay High Court, it would be proper that both matters are heard by the same court to avoid different type of decisions. And accordingly, the petitioner, in this case Khaitan Silva, has been given 8 weeks to move the Goa bench of the Bombay High Court so that both matters could be heard together. And I shall read out to you the operative part of the order of the High Court. See, the next assembly session, strangely, will have two confirmed Portuguese nationals, or rather one Portuguese national and one stateless person sitting there because they belong to the ruling party or they support the ruling party. See, both Glenn Ticklow, who the Portuguese embassy has confirmed has resigned, has given up his Portuguese nationality from 13th January last year, is definitely not an Indian citizen. He was a Portuguese citizenship, he has given up his Portuguese nationality. That means he becomes a stateless person. He has to apply for Indian citizenship, which he has not done. Khaitan Silva, there is a very clear-cut order, he is not an Indian citizen. Now, once again, we will have foreign nationals determining the fate of Goa. Our liberation, which took place on 19th December, may not be complete. We may still have to remove the vestiges of Portuguese nationals ruling us from framing our laws by sitting in the legislature. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterers. Link Point. Advertising, communication, designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, films. Corporate profile. Documentary. Weddings, conference recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429 750-7390960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आमी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका
विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. लोकांमदीं रस्तो सुरक्षा सप्तकाची जागृताय करपाच्या हेतांतल्यान दिवचलेच्या येरादारी कार्यालयांत रस्तो सुरक्षा सप्तक मनयलो. ह्या वेळार दिवचल शारांत रॅली काडून अपघाता विशीं म्हायती दिली. ह्या रॅलींत मोटरसायकल पायलट आनी दिवचलेच्या लोकांनी वांटो घेतिल्लो. RDX गोवा खातीर दिवचलेच्यान सुदेश मयेकार. रोड सेफ्टीच्या 25व्या नॅशनल प्रोग्रामाच्या दरम्यान आमी एक रॅली आयोजीत केल्या हांगासर दिवचले शहराक एक मॅसेज दिवपाक की रोड सेफ्टी बद्दल कितें प्रिकॉशन्स घेवचे ते. ह्या 25व्या रोड सेफ्टीच्या संदर्भात सांगपाचें म्हणल्यार दर वर्सा गोंय राज्यांत अंदाजे 300 एक्सिडंट जाताले. गेल्या वर्सा ते रेड्यूस जावन 270 येवन ह्या वर्सा ते 257 आयल्या. ही एक आमकां एक परबी दिवंक सोदता आमच्या सगळ्या स्टाफाक हांव की हे आमचे जे एफर्ट्स आसा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे थ्रू आउट द इयर रोड सेफ्टीच्या बाबतींत तेजे एक फळ म्हणून हे एक्सिडंट्स कमी जाला अशें आमकां तरी दिसता. ह्या रोड सेफ्टीच्या बद्दल सांगपाचें म्हणल्यार देशभर 25वो जो रोड सेफ्टी मनयलो जाता तो ह्याच खातीर की सगळ्या नागरिकांक एक आमी इन्फॉर्मेशन दिवंक सोदता, एक रोड सेफ्टी बद्दल नॉलेज दिवंक सोदता की तेंच्यांनी गाडी कशी चलोवपाची, कितें प्रिकॉशन्स घेवपाची. जेन्ना नवो कलाकार फुडें येता तेन्ना ताका बरेच अडचणीक तोंड दिवचें पडटा अशें मत उपमुख्यमंत्री ॲडव्होकेट फ्रांसीस डिसोजा हांणी उक्तायलां. आंद्रे जुआ फर्नांडीस हांणी बरयल्ले उलय मोगा उलय ह्या कोंकणी गितांचे सीडीचे विमोचन केले उपरांत ते उलयताले. उभरत्या कलाकाराचे ह्या सीडी विमोचन सुवाळ्याक लोकांची हाजिरी नाशिल्ल्यान तांणी खंत उक्तावन ल्हान मनशांक कोणूच पळयना अशें म्हळां. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. नवो कलाकार तयार जाता तेन्ना खूब अडचणी आसता ताका मान्यता नासता. एक झूज झगडटा तो आनी हो सादो भुरगो तेजे सादेपणा खातीर हांव येयला हांगासर सांगपाचें म्हणल्यार तो सादो भुरगो म्हाका सादेपणान जेन्ना सांगता तेन्ना हांव तेज्या शब्दाक मान दिवन हांगासर येयला. हांव जाण हांगासर कोण आसना म्हणून. पूण म्हाका खोशी हांगासर पत्रकार भाव मिडियाचे लोक आहा म्हणून ते ही मेसेज लोकां कडेन व्हरोंक शकता. हे माध्यमान तुमच्या माध्यमांतसून तुम्ही लोकांक सांगूंक शकता हो भुरगो कोंकणी खातीर झुजता, कोंकणी खातीर कितें तरी करूंक सोदता. ताचें मोठें कार्य ना जायत पूण ताणें सुरवात केल्या. इज मेड अ बिगिनींग. म्हाजी इच्छा म्हाजो आवडटा तो मोठो जावचो, मोठो व्हडलो कलाकार जावचो. तेज्या आंगान एक कळकळ आहा, तो कितें तरी करूंक सोदता. हांव खोशी कला अकादमीन ताका ही सुविधा दिल्या. कोंकणीचे आमचे कितें कोंकणी आमी हें करुया, जावं देवनागरीन जावं रोमीन जी आमची ऑफिशियल भास आहा देवनागरीन. म्हणून म्हाका देवनागरीन म्हाज्या बोटांक पाळां फुट्टा हें हांव तुमकां म्हाज्या मनानसून सांगूंक सोदतां. देवनागरीन उतरां जी म्हाजी फुट्टा जावं बुकाचेर जावं म्हाज्या कवितेक जावं म्हाज्या जे गीत हांव बरयतां जावं जे म्हाका हांव जे गीत हांव ज्या ट्युनान म्हणटा ज्या संगीताची म्हाजी कला तितूनसून हांव जें हाडटां तेका पाळां फुट्टा देवनागरीन. सो थोड्यांक कितें दिसता हांव देवनागरीन रोमीन कित्याक बरयना. म्हाका खूब जाण विचारता रोमीन तूं कित्याक बरयना. रोमीन बरोवपाक म्हाजे आनी बाकीचे भाव आसा. जानेवारीत जावपी लुसोफोनिया खेळा खातीर 12 देशांचे पंगड वांटेकार जातले. लुसोफोनियांत वांटेकार जावपी देशांमदीं भारताचे खेळगड्यांचो आंकडो चड आसा. सुमार 200 भारताचे खेळगडे हातूंत वांटेकार जातले जाल्यार पोर्तुगालाचे 66 खेळगड्यांचो हातूंत आस्पाव आसा अशी माहिती खेळा सचिव केशव चंद्रा हांणी दिल्या. लुसोफोनियाचे खासा आकर्षण आशिल्ल्या बीच फुटबॉल खेळाक 10 देशांचे खेळगडे वांटेकार जातले अशी माहिती तांणी फुडें दिल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. As on today at this time we are sharing with you that all 12 countries would be participating and the highest participation is from India. That is, being the host country, will have 200 athletes participating, and after India it's the Macau will have participation of 112 athletes. Then you have Angola, which has 75, Mozambique has 80, Sri Lanka has 64.
Sri Lanka has in the morning has reduced to some number because of some problem in one of the federations. Portugal has 56, Sao Tome and Principe has 35, Cape Verde has 35, Guinea-Bissau 29, East Timor 26, Equatorial Guinea 20, and Brazil at present, official figure I am giving you, is 7. The biggest discipline where you have the highest number of participants is basically athletics, which has all 11 countries participating, and host India has the largest contingent of 40 athletes male and 38 female athletes. Now, after athletics, which has basically all 3 events, throws, jumps and races, then apart from athletics you have beach volleyball as the main attraction, and beach volleyball will see 10 countries participating in both male and female. आता परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. मोदी गोंयच्यो मायनी पावणे काडून गोंयांत अंबानीक हाडपाक वाट मेकळी करपाक सोदता, काँग्रेसीचो आरोप. भाजपा फटिंगपणा करून गोंयच्या आम जनतेक फटोवपाचो यत्न करता, बाबू आजगांवकाराचो आरोप. बायलेचो खून करून बेपत्ता आशिल्लो घोव निमणो पुलिसांच्या जाळ्यांत. आणि लुसोफोनिया खेळा खातीर 12 देशाचे पंगड जातले वांटेकार. इतल्यान आयचे खबरापत्र हांगा सोंपता. देव बरें करूं.